Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हरगान जेसू, हरगान जेसू, होगलाप जेसू, महिमा जेसू, स्तुती जेसू, वंदन जेसू. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, वारें वादळां ह्या दिसांनी संवसाराचेर येवन आसात. कालच्या दिसा सकाळच्या वखता रशियान उक्रेनाचेर धाड घाली. झुजाचीं मोडां उठलीं. खंयसर पावता, कितें जाता, एका झुजा वरवीं कितलो नश्ट जाता, कितलो लोकस्तां सांपडटा आनी तसो परिणाम खंयसर वेता, आज आमी मागसय. विशेश रितीन बाबा भयणीनो, उक्रेनांतल्या क्रिस्तांव लोकां खातीर आनी उक्रेना खातीर मागोंक पाप साहेबान विशेश रितीन विनंती केल्या. आयच्या आराधना वेळार आमी मागया हें झुजो रावोंक, ह्या झुजांत लोकांचो जीव वचना जावंक आनी ह्या झुजा मरिपात संवसाराचेर कश्ट येना जावच्या पासत आमी विशेश रितीन आयच्या आराधना वेळार मागया. बाबा भयणीनो, किर्तनगार म्हणटा, सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, तुजे मुखार म्हजें मागणें पावूं, म्हज्या मागण्याक कान दी. कित्याक हांव वायटाक सांपडलां, विघ्नाक सांपडलां, म्हजो जीव पातळाक लागीं पावला, पणांत देवन तेला म्हजो एकलो म्हूण म्हाका लेखतात. सगळें बळ विरोवन गेल्ल्या मनशा परी हांव जालां. मेल्ल्या मदें म्हाका सोडून दिला, संवसार संवार जावन पोंडांत पडलेल्या भशेन हांव जालां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो, मनशाच्या जिवनांत तशें पळोव कितल्या कश्टांक सांपडलां. आज मनशाचें जिवीत पातळाक गेल्ल्या त्या ह्या किर्तनघरच्या उतरां बरी आज जावंक पावला. कितलेशे मनीस आज संवसारांत कश्टांत आसात, कितलेशे कडेन आज आमचेर कश्ट येवन आसात. असल्या कश्टांच्या परिस्थितीनी आमी देवा लागीं माग जाय म्हणटा किर्तनगार. परत्यान 86व्या किर्तनान म्हणटा किर्तनगार, म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्वरा, म्हाका जाप दी, कित्याक हांव दुबळो आनी निरादरी. म्हाका राख, हांव तुजो भक्त, तुजेर विश्वास दवरलेल्या तुज्या सेवकाक निवार. देवाचेर विश्वास दवरून भाव भयणीनो आज आमी मागया. आमी देवाचे सेवक, आमी निरादरी. ह्या संवसारांत आमचें बळ कांय ना, सगळें देवाच्या त्या शक्तीन आमी चलोवंक आसा. त्या देखून आज सगळ्या संवसारा पासत मागया. भाव भयणीनो, सगळो संवसार आमी सुमेच्या पांय तडी समर्पया आनी हर एका गरजे पासत सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी मागया. हालेलुया. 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 सोम्याक आमी आराधन करया, दिंबेर पडया, उंड्या रोपराच्या जेजूको आमचे मदें आमी स्विकार करया. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ಬಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನರರಕ್ಷೆಗೆ ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ, ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. आमचे खातीर मनीस जालाय जेजू, तो उंड्या रुपार जेजू आमचे मदें आदार आसाय. मनशांचे कश्ट पळोवन सोम्या हे मनशा रूप तुवें घेतलें. सोम्या तुज्या मोगाच्या मनशांनी कश्टांचें पळोवंक तयार ना हें सोम्या. आज संवसारांत सोम्या मनीस कश्टोन आसा, विविध रितीन कश्टोन आसा. आज मनीस सोम्या दुकां गळोवन आसा संवसारांत. ह्या संवसारांत आयिल्ले विविध नमुनेचे समस्ये, पिडा, झुजां, खटकाई, दगदवणी आनी मनशाचो अहंकार आनी गर्वा वरवीं जावचे सर रितीचे सोम्या बलात्कार आनी अत्याचार हाचे वरवीं मनीस कश्टोन आसा. सोम्या मनीस आज दुकां गळयता. सोम्या सगळो संवसार तुजे मुखार दवरता हांव, तुका आराधन करता हांव, तुका आमी समर्पिता हांव. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ಮನ್ನ ತಿಂದ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಸ್ವರ್ಗ ಕಂಡರು, ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು. ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. सोम्या मनशाचें जिबी सोम्या आज तुजे मुखार दवरता हांव. सोम्या एका मनशान तुज्या पवित्र रुपार रचलेल्या त्या मनशान सोम्या कितेंच आपलें दैवीक रूप वगडायनाय म्हणलें तो मनशा तो नाशेताय. सोम्या तुज्या सारक्याचे आनी सुरपायचे तुवें आमकां रचल्याय. सोम्या आमचे ती तुवें घाल्लो तो मोग, तुवें आमचे ती घाल्ली ती दयाळाय, तुवें आमचे ती घाल्ली ती आत्मीक सोबाई. आनी सोम्या आमी मनशांनी एकामेका संगतपणान जिवचें तसलें अपुरबायचें जिविताचें देणें सोम्या तुवें आमकां दिलां. कित्याक आमी सगळ्यांनी तुजी भुरगीं जावच्या खातीर. सोम्या आज मनीस हें विसरला आनी असल्या संवसारात जेजू तुज्या पांयांत तडी भेटोवन दिता. सोम्या मनशा मदें आसचो राग आनी द्वेश, मनशा मदें आसचें जें जिद्द आनी आगे, मनशान एकामेका करचे अन्याय, खोटेपणां, मनशाची वायट आनी खोटी साल. सोम्या तुका आज समर्पित हांव, तुज्या पांयांत तडी भेटोवन दिता हांव जेजू. आज सगळ्या मनशाक तुजी दया आनी काकुळटो जाय जेजू. ह्या खातीर तुज्या लागीं मागता हांव जेजू. आज आमची मागणी तुज्या मुखार दवरता हांव, सगळ्या संवसारा पसून आज मागता हांव जेजू तुज्या पांयान तळे पडोवन. कित्याक हो संवसार बाचाव करी जाय सोम्या. आमी मनशांनी तुज्या थंय येसय, आमी मनशांनी तुजे थंय पयस वचना. सोम्या तुज्या गोपान दवर सगळो संवसार, सगळ्या मनशांक कोण तुजे थंय पयस केला तुज्या गोपान घे जेजू, घे आज ताका लागीं हाड, कोणें तुजें तो पयस वचून सोडी नाका। सम्या तुज्या मोगांत आमकां पटलून धर। ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ. ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರಾಯಕನೇ. ಶೋಧನೆ ಗೆದ್ದಲು ಬಳನಿನ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ, ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ. ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ. ಭಾನು ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನ, ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ. Alleluia, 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 hallelujah, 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 hallelujah. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ವಂದನೆ, ಸ್ತುತಿ, ವಂದನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ. ಲೋಕರಕ್ಷಕನೇ, ನಮ್ಮ ಜೀವದಾಯಕನೇ, ರೊಟ್ಟಿಯೇ ಜೀವ ಕೊಡುವ ದಾಯಕ ರೊಟ್ಟಿ. ಹಾಲೆಲೂಯ, ಹಾಲೆಲೂಯ, ಸ್ತುತಿ ಹೊಗಳಾಪ್ ಜೇಸು, ಮಾನನೆ ಮಹಿಮಾ ತುಕಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. हुशां भाव भयणीनो, देव आमची मागणी आयकता. म्हज्या मागण्या कान दीस सर्वेस्वरा म्हणटा किर्तनकार. कित्याक किर्तनकाराक आसलो तो विश्वास सम्यते कित्याक आमचो देव आमची मागणी आयकता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, कितलेशे जण जेजू चर्चीन गेले. तो घोडकार म्हणूंक लागलो, सोम्या तुवें कुशेवेल्या तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आपली काळजांतलीं उतरां मागण्या रुपांत आनी जेजू मुखार घालीं आनी जेजू म्हणालो, हांव कुशी व्हरता, नितळ जा. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, तो कोडकार भारतीय जेजू बोब मान म्हणूंक लागलो, सोम्या जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर, म्हजी काकुळट कर. आनी त्या दाविदाची त्या कुर्द्या भारतीमेवची उतरां आयकून जेजू थंयसर रावलो आनी म्हणूंक लागलो, हांवें तुका कितें गरज? सोम्या म्हज्या दोळ्यान दिश्ट दी, सोम्या म्हज्या दोळ्यान दिश्ट दी. कितलें अपुरबाचें मागणें तेजें, कालतेपणाचें आनी काळजान जावन आयिल्लें मागणें. आनी जेजू म्हणटा, तुज्या दोळ्यांक दीस तूं तुका पळोवंक सांग. ताका जेजू ना पडलें तक्षण ताका दिश्ट म्हणली. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, कानान घालून स्त्री आयली जेजू लागीं, म्हणाले, सोम्या म्हजी धूव देंवचार लागून कठीण वळवळटा, म्हज्या धुवे बरें कर जेजू. जेजू म्हणालो, भुरग्यांनी कंसो उंडो काण सुण्यांक घालिनात. आनी ती म्हणाली, तिच्या बाबार्थान ती दंडळोंक ना. ती म्हणाली, सोम्या मेसा वयले कुडके पडले पुणी सुणी खातात न्ही गे, म्हज्या धुवे कितलेंच पुरो, मेजा वयले कुडके पुरो सोम्या. आनी तिचें मागणें पळोवन जेजू म्हणालो, धुवे तुज्या बावार्थान तुज्या देख तूं बरी जाय. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, आमचो देव मनशाची मागणी आयकता. कोण मनीस काळजान तावन कलतेपणान, प्रामाणीकपणान, विश्वासपणान हो देव आमचो बाप आनी हो सुमी आमचो आमचो सोडवणदार, एक सोडवणदार आमचो, तो केदींच आमचे मागणें आयकनासतना रावन आपल्या भावार्थान तो मागता. ह्या सुमयती मागले मागणें हर एक आमचे तें तो पंथाक पावयता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तर आमी त्या देवाची स्तुती करया आनी तुमची जाप आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. आराधन, आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. देवा, संततांतल्या आब्रामाक ताणें उलो मारिल्ल्या वेळार संततीचें भाग तुवें ताका फावो केलें. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. इजिप्तांत कश्टां वेळार तुका बोब मारल्या इस्रायल परजेक तुवें आयकलें. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. तांबड्या दर्या लागीं कश्टांक सांपडल्या वेळार ताच्या तुज्या परजेन तुका मारिल्ली बोब तुवें आयकली. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. अरण्यांत भुकेल्ल्या वेळार लोकान उंड्या खातीर बोब मारिल्ली तुवें आयकोन मानाचें खाण तुवें तांकां दिलें. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. ताणें वेळार तुजे परजेन बोब मारतना तांकां उदक पिवंक नातल्या वेळार कडपन तावन तुवें उदक व्हाळाशें केलें. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. अरण्यांत विकाळ स्वरूप साबून ते मरता आसतना तांची आकांताची बोब आयकून पितोळीचो सोरोप करून तांकां त्या सरपाचे दिश्ट घालूंक लावन तुवें बाचाव केली. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. मानूनाचें प्रार्थन तुवें आयकलें आनी ताची स्त्री वांज आशिल्ली ती पळोवन तिका तुवें भुरगें जावचें भाग केलें, फावो केलें आनी अशें ती गर्भेस्त जावन सामसांवक तुज्या निती करताक तुवें जल्म दिलोय. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. एलकानाची पतीन आन्नाक तिजें वांजपण तुवें खान उडयलें, तिजें मागणें तुवें आयकलें, तिजें दुकां तुवें पुसलीं आनी सामुएलेक जल्म दिवचें बाग तुवें फावो केलें. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. आमचेर राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय दी जाय म्हणल्यार इस्रायल परजेचें मागणें तुवें आयकलें आनी सावलाक तुवें अभिषेक केलो आनी तांकां पयलो राय जावन दिलोय. आराधन आनी मान स्तुती तुका त्रिएक देवा. आपणाक आस्त नाका, भांगर नाका, ग्रेस्त काय नाका, म्हणजे राजवट सोलो म्हाका जाणवाय दी म्हूण मागलेल्या सलमांक तुवें जाणवाय दिवन ताका श्रेश्ठ राय केलोय. आराधन आनी मान स्तुती तुका त्रिएक देवा. सोम्या तुवें कशें वेल्यार पुरो तुज्यान म्हाका नितळ करूं जाता म्हणली आपुर्वाची उतरां उसारल्या त्या कोडकाराचें मागणें आयकोन ताची सगळी कोडाची पिडा तुवें गूण केली. आराधन आनी मान स्तुती तुका त्रिएक देवा. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमोत पाव म्हूण बोब मारलेल्या कुरड्या भारती मेवाक पळोवन ताचे ती काकुळतो दाखोवन ताच्या दोळ्यांक आपोवन ताका दिश्ट तुवें दिली. आराधन आनी मान स्तुती तुका त्रिएक देवा. जेजू मिस्त्री आमी बुडता म्हणून बोप मारलेल्या शिसांक पळोवन तांचो भावार्थ घट करून वारें वादळ तण करून तांकां तुवें बाचाव केली. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. म्हजी धूव मरणाचे थणीर पावल्या तुवें येवन तिचो तिजेर हात दवर म्हणून तुजे लागीं मागलेल्या जायरात ताच्या घरा वचून ताच्या धुवेक गूण करून तुवें ताची ती काकुळट दाखयली. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. हळ्ळ्यांनी, शेतांनी, भाटांनी, रस्त्या देगांनी, वाटे सलांनी पडोवन आमकां गूण कर सोम्या म्हूण तुका परात तुमच्या तुका बोब मारच्या तुजी ती काकुळ तुजी दिश्ट लावच्या त्या सक्कड पिडेस्तांक तुवें आपडली आनी तांकां गूण केलें. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. आपणाक अपमान जाल्यार ते लेखिनासतना मेजा पोंदा पडले उंड्याचे कुडकेपणी खातात सुनी खातात म्हणून आपलो भावार्थ उसारल्या कानान घालून स्त्रियेच्या धुवेक तुवें गूण केलें. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएक देवा. जाक्यवाच्या काळजांतली आशा तुवें समजून तातो तुका पळोवंक रुखार चडलेल्या वेळार जाकेवा सकला देव आज हांव तुज्या घरा येता म्हण तुवेंच सांगून तेज्या घरा वचून तेज्या घरांत उजवाड फांकयलोय. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएका देवा. आमच्या जिवितांत जायत्या संदर्भांनी आमी जायत्यो आशा तुजे लागीं उसारल्या वेळार हर एक आशा तुवें आमचे ती पंथाक पावयल्याय. आराधन मान आनी स्तुती तुका त्रिएका देवा. आमची पिडा शिडा हाडून जायते बोटी तुजे लागीं मागता आसतना तुज्या दैवीक शक्तेन तुज्या आमलीक रक्तान आमकां आपोवन तुवें गुण करून तुज्या दैवीक शक्तेचें उगडापण आमचें थंय केलां. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएका देवा. कितलेशे जण ह्या पवित्र आराधनाक हांगासर ह्या सलच्या आराधनांत भाग घेतात, युट्यूबा मुखांत्र, टी व्ही मुखांत्र, आनी तांचे गरजो हांगासर उसारतात. हर एकल्याक तुवें आपोवन दैत्य जाणांचे उपकार तुवें तांकां दिवन तांच्या जिवितांत अजापान तुवें केलें. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएका ह्या देवा. उंड्या रुपार आमचे सवे रावोन आमकां आपडताय, आमचे ते विचित्र करताय, आमचे ते मोग उपजायताय, आमचो भावात घट करताय. तुजी दैवी कृपा ह्या पवित्र इगर्जेंत आनी हांगासर तूं सगळ्या संवसाराक तूं व्हाळाशें करताय. आराधन आनी मान आनी स्तुती तुका त्रिएका देवा. बाबा भयणीनो, हर एक आमची मागणी ह्या उंड्या रुपार जेजू मुखार फळादीक जातात. कितलीशी मागणी हे थोडोसो फळादीक जाल्यात. आमी बावार्थान मागतना आमचें मागणें फळादीक जाता, थोडे पटी वेगीं, थोडे पटी लेट, पूण जेजू आमचें मागणें आयकता आनी आमकां हर एकल्याचेर आशिर्वाद घालता. ह्या सुम्याक आमी सक्कड स्तुती आनी होगलाप दिवया. आमी सक्कड देवाची स्तुती करया आनी गावया. येया स्तुती करा, येया गायन करा, येया स्तुती करा, येया गायन करा, येया नमन करा, येया प्रणाम करा, येया नमन करा, येया प्रणाम करा. सक्कड आमी हरसिया, सर्व मेळून वर्णिया, सकळ आमी हरसिया, सर्व मेळून वर्णिया. धन्या देवाक ताच्या नांवाक गीतां आमी गावया, धन्या देवाक ताच्या नांवाक गीतां आमी गावया. होजाना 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 देवा बापा, होजाना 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 देवा बापा. येया मोगान येया, बऱ्या मनान येया, येया मोगान येया, बऱ्या मनान येया, येया सोमेस्त येया, कलत्या पोणान येया, येया सोमेस्त येया, कलत्या पोणान येया. सक्कड आमी हरसिया, सर्व मेळून वर्णिया, सकळ आमी हरसिया, सर्व मेळून वर्णिया. जेजू सोम्याक सोडवून दाराक अर्घ आमी दिव्या, जेजू सोम्याक सोडवून दाराक अर्घ आमी दिव्या. होजाना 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 जेजू राया, होजाना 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 जेजू राया. इकडे बरोबर रावया भाव भयणीनो, देवाचें उतर आतां आमी आयकोवया. सोमी आमचे लागीं उलयता, आपली धैर्य दिवची उतरां उलयता. बाबा भयणी, तूं आनी हांव हर एकली ह्या जेजूच्या मुखार आसा. हांव आमचें जिवीत कितें, आमच्या जिवितांत कितें आमी भोगून आसा. हांव आमचे कश्ट, आमी भोगची खंत, आमच्या मतींत ज्यो बेजारायो, आमच्या जिवितांत जे समस्ये, आमच्या कुटुंबांत जे समस्ये, आमी भोगची पिडा, आमच्या मोतींत काळजांत जे घाई, आमी भोगल्यो सलवण्यो, हर एक दीस आमी भोगचें तें टेन्शन सगळें जेजू पळयता, जेजू पळयता. तो जाणा तुका आनी म्हाका कितें गरज, तो जाणा ह्या घडये तूं आनी हांव कितें चिंता, कितें ह्या सुमयात हांव नांवाचें येता. हर एक तो जाणा आनी ह्या खातीर तो म्हजे लागीं उलयता, तो म्हजे लागीं उलयता ती उतरां धीर दिवची, म्हजो भावार्थ घट करची. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसो, तुमचे सगळें आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. देखून हांव तुमकां सांगता, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. बुश्यां भाव भयणीनो, इकडी बोरू देवाचें उतर आमी नियाळ करया. एका फिरगजेंत हांव घर बेजमेंताक गेल्लो आनी ह्या वेळार त्या घरांत आसची ती स्त्री एका भुरग्याक हाडून आयली. भुरगें जल्मून थोडे दीस जाल्ले मात्र आनी ती म्हणाली, फादर ह्या भुरग्याचेर व्हडलें बेसांव घाला फादर म्हणा लागली. हें म्हज्या दुयेचें भुरगें फादर, म्हज्या दुयेक म्हजी नात, म्हज्या दुयेक देवान एक भुरगें पावो केलां. वय गी म्हळ्यार हांवें, जावन दी कंग्रेच्युलेशन्स. ती म्हणाली, फादर हें हांवें तुमचे लागीं सांगलें, ही बरी खबर, ही सामान्य खबर न्ही फादर. हें भुरगें आमकां देवान मस्त वर्सां उपरांत दिलें म्हज्या धुवेक. 8 वर्सां जालीं फादर काजार जावन, पुरा वकात केलें, सगळें जालें आनी 8 वर्सां उपरांत म्हज्या धुवेक भुरग्याचें देणें पावो केलें father. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Father आमी मस्त मागल्ले, आमी थोडे फावटी निराश जाल्ले फादर. आमी भुरगें जाता म्हूण अकरेक आशा सोड सोडली, अकरेक आमी देवाचेरच सोडलें जाल्यार जाता म्हणून. एका अंताक भोगतालें आनी म्हाका चिंतना का म्हणून. तरी पूण देवान आमचो हात सोडूना, मागल्यार मेळटा म्हणलें देवान दाखोवन दिलां. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. आनी एक फावटी हांव आनी एका घरा गेल्ल्या वेळार एक स्त्री यस गर्भेत मेळटा मागणें करता आसतना रडली, रडोवन मागणें करी लागली. कादर जावन 6 वर्सां जालीं आमकां भुरग्याचें देवण मेळोंक ना, आमकां आमची काकुळट कर त्या मागण्यान ती मागतना ती रडली संस्कार म्हणून. बेदमेन जाल्या उपरांत हांवें तिका म्हणलें, हाडे तूं देवाचेर पाती, देवाक सकट साथ, तुवें देवाचेर पातयल्यार पुरो, सोम्यान म्हणली उतरां उडास कर, तुवें सत म्हणल्यार पुरो, देवाक खंयचें असाध्य. भाव भयणीनो, हांव जाणा म्हज्या ल्हानपणार म्हज्या शेजाराच एक कुटाम आसलें आनी तातूंत थंय त्या एका जोड्याक 16 वर्सां भुरगीं जावनात. 16 वर्सां उपरांत तांकां भुरगें जालें. देवा कितें आसात गे. हांवें तो दाखलो दिलो त्या भयणीक. आनी एका फिरगजेन हांव आसलो 9 वर्सां उपरांत एका स्त्रियेक भुरग्याचें देणें लाबलें. एक न्हय, ताजे उपरांत तेगां भुरगीं जालीं, तेगां भुरगीं जालीं. भुरगीं ल्हान म्हणल्यार स्त्रियेक. भाव भयणीनो, देव आमची मागणी आयकता. आमी मनशांनी पातयेन देवा कडेन मागूंक जाय. आमच्या जिवितांत थोडे कश्ट आमकां येतात. देव अजापां करतना ती अजापां करीत जाल्यार आमकां इल्ली परिक्षा करूंक आसा पयलीं, नाजाल्यार तें अजापण आमकां भोगना. आमकां डायरेक्ट खावंक दिल्यार पळय भुरग्यांक तुमी दिया गे कांय इल्लेशें भुरग्यांक आतां चॉकलेट, तूं आतांचे भुरगीं म्हाका नाका चॉकलेट नाका म्हणटात. हांवें घरा गेल्लो भुरग्यांक चॉकलेट दिना, आमकां हांव चॉकलेट खायना म्हणालें भुरगें. पूण त्या भुरग्यांक जर तर भूक लागून दी बरी आनी त्या घरा फुडें ताका इल्लेशें कश्ट पुरो आसन खंय व्हरा पुरो जाल्लें तें जाल्यार चॉकलेट दिया, तें भुरगें चॉकलेट खाता. देव आमकां इल्लेशे कश्ट भोगूंक दिता आनी असले कश्ट भोगल्या वेळार मात्र देवाचो विशेश आत आमच्या जिवितांत काम करता म्हणलें भावा भयणीनो आमकां वळखून घेता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, आज अंत देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून जेजू म्हणटा, मागा तुमी घेतल्यात, मागा तुमी घेतल्यात. मनीस तुवें मागतना दिना जावंक पुरो. थोडे फावटी मनीस शिदा आमी तिके हाड जाता. सकाळीं हांव कोडयाळ गेल्लो. कोडयाळ येता आसतना थंयसर म्हाका एक मनीस मागतलो मनीस मेळ्ळो आनी त्या मनशा पळोवन हांव शिदा गेलो. इल्लें मुखार येतना म्हाका कितें बेजार भोगलें. पांय नातलो ताका, तेजे पांय कातरून काडलो. बिरमोद पाटी आयलो, बोल्सांत हात घालो, एक नोट काडलो आनी ताका दिलो हांवें. म्हाका भोगलें त्या वेळार. थोडी फावटी कश्ट येता जिवितान. देव जर म्हजे तसलो एक पातकी मनीस जर तर बोल्सांत घालून एक नोट काडून जर तर हेल्प करता तर देव आमकां खाली सोडटा गी? देव आमचे हात खाली रावून सोडटा गी? देव आमची काळजां खाली सोडटा गी? ना बाबा भयणीनो, आज तेंच जेजू सांगता, मागा तुमी घेतल्यात, सोदा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें. बाबा भयणीनो, देव दाराड आमच्या घरांनी आमचे लागीं थोड्यो मोलादीक वस्तू आसात, आमी बँकान दवरता. बँकान दवरून आमी लॉकरान दवरता. लॉकराची सावी आमच्या हातान दितात. आमकां केदळ जाय तें वचून त्या लॉकरांतलें भांगर या कितेंय आमी दवरलें काडयेत. भाव भयणीनो, देव इतलो आमचेर पातीनी दवरता की देवान आमकां सर्गींच्या लॉकराची सावी आमच्या हातान दिल्या. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, मागणें म्हणलें ती सावी देवाच्या लॉकराची. त्या लॉकरांत आशिर्वादां आसात, त्या लॉकरांत भलायकी आसा, त्या लॉकरांत मोग आसा, त्या लॉकरांत समाधान आसा, त्या लॉकरांत संतोश आसा. दराड कांय उणें ना, काडलें तितलें, काडलें तितलें खाली जायना. आनी तितलें सगळ्या मनशांनी एकल्याक न्ही, पाद्रापाक मात न्ही, तुका सगळ्यांक आमकां एका भुरग्या तावन व्हडा पर्यंत मागणें म्हणली सावी आमच्या हातान दिल्या आनी त्या लॉकरान तावन काडलें तितलें मुगदना देव तुका दराळ तरान दिता आनी देव आमच्या गरजांक तो पावता. कितले आपूर बाई. त्या देखून जेजू सांगता, मागा तुमी घेतल्यात. भाव भयणीनो, जेजूच्या जिवितांत मागच्या आमी पळयता जुवांव सोवांजेल अध्याय 11 आमी पळयता 40 आनी 1वें वाक्य. जेजू लाजरच्या घरा वता, मरी मार्तच्या घरा वता. लाजर मरण पावल्लो आनी ह्या वेळार जेजू थंयसर पावता आनी थंयसर जेजू कितें करता पळया. जेजू थंयसर आमी पळयता अध्याय 11 वाक्य 40 आनी 1 41 वाक्य 41 पळयता. तितल्यार तांणी शिळा काडली आनी जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा, तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा. जेजू मागता आपल्या बापा लागीं. आनी उपरांत कितें जाता, उपरांत जेजू म्हणटा इतलें म्हणटच ताणें व्हडा ताळ्यान म्हणलें, लाजरा भायर ये. लाजर लाजर भायर आयलो, मरून गे जिवन जावन, जिवन जावन आयलो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. देवा जेजूच्या मागण्याची सकत पळया, लाजर जिवन जावन भायर आयलो, ती मागण्याची सकत जेजू मागतालो आमचे बरी. आनी जेजूच्या मागण्याचें बाळ ताका लाजराक जीव करूंक साद जालें. लोकांचो वांचेल अध्याय 6 वाक्य 12. त्या दिसांनी आमकां सांगता, त्या दिसांनी तो मागणें करूंक म्हणून दोंगरार चडलो आनी थंय सगळी रात मागणें करून ताणें करसिली. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. सगळी रात मागणें ताणें करसिली, सगळी रात. आनी आमकां 1 घंटो जाताना आमचो तेर्स 15 मिनटां, अर्दो घंटो जाताना आमकां न्हीद येता, आमकां पुरो जाता. आमचो तेर्स मोटो करया आनी कितलो लांब आमी परपरता, तेणे पळयता. इगर्जी कायल्यार आमकां आयलें मीस इल्लें लांब जाल्यार पाद्रा बाग कितें जालां गे, पाद्रा टायम पळयना गी, वॉच पळयना गी, कितलो वेळ जालो, मिसा टायम जालो. आज आमकां ते मागणें बेगी मुग्दचे कितले आज 6:45 minutes 50 minutes okay okay. आनी तेजे कितलें जालें भारी बरें. आयचो पाद्र बरो आहलो, कित्याक कित्याक बरो आहलो पळय कितें जालें, मीस शॉर्ट मीस, भारी खुशी आमकां. भाव भयणीनो, आमकां देवाक वेळ दिवं नाका. आज पळया मागण्याचें बळ तुज्या घरांत मागणें देवा संगी करताय. कितें तूं देवाच्या हाजीरपणांत आसतना मागणें करतना देवाची सकत तुजें थंय वाळटा. You are filled with the power. देवाची सकत तुजें वाळटा. भाव भयणीनो, बेश्ट न्ही आमी मागणें करचें व्यर्थ जायना. केन्ना तूं मागणें करताय, केन्ना त्या सुम्याच्या सांगातपण जाताय, सुम्याची सकत तुजी ती भरता आनी त्या वेळार तूं कितें करताय तें तूं न्ही, सुमी करता. देवाचें बळ त्या देखून जेजू मागणें करतालो, सगळी रात मागणें करतालो, इल्लो वेळ न्ही. आनी तो जेजू सकयल येता आसतना लोक ताजी माग रस्त्यान येतालो, ताजी सावळी पडटना गूण जातालो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. ताजी सावळी पडटना गूण जातालो, जेजून आप पडटना गूण जाताले. कित्या खातीर? ताची मागण्याचो पावर, ती मागण्याची सकत. आज आमच्या थंय तसलें मागणें जायचें. भाव भयणीनो, आमकां सकट करूंक साथ आसा. जर आमी मागता आमच्या मागण्या वरवीं आमकां अजापाक नको साध्य जातात. सांजाकोब म्हणटा, आमी सांजाकोबाच्या पत्रांत सांजाकोब म्हणटा, आमी तीं उतरां कित्याक आमी मागा जाय की म्हण तो सांगता. एक घडीभर तीं उतरां हांव तुमचे खातीर वाचता. म्हळ्यार सांजाकोब म्हणटा, तुमचे मदें कोणी अडचणींत आसा, तुमचे मदें कोणी अडचणींत आसा, तुमी ताणें मागणें करी जाय, मागणें करी जाय. अडचणी आसा म्हळ्यार मागणें करी जाय. कोणी खुशाल बरीत आसा ताणें किर्तनां गाय जाय. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा, पवित्र सभेच्या मालगड्यांत आपोवन धाडूं आनी ते येवन ताचे वयर मागों आनी सोमयेच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्ताक बरें पडटलें आनी सुमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, मागण्याक आसले सकत दुसरी खंयचीच ना. ते देखून आमी माग जाय. आमी थोडे फावटी म्हणटा, हा थंयसर गेल्या, थंय त्या पाद्रापा कडेन गेल्या, थंय गेल्या ना. आमी न्ही मागणें कोण तो मागणें करता, मागण्याची सकत कित्याक कोण मागण्यांत आसा ताजे सांगता देव आसा. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून भाव भयणीनो आमी सकड आमी सुम्या ते मागण्यार एक आमी आमी मागण्यांत खंडीत जावन जेजू ते एक जावया. आमी मागया सुम्या आमकां मागोवंक शिकय, सोम्या आमकां मागोवंक शिकय. सोम्या आमी अस्कस जाल्या, सोम्या आमी संवसारी राटावडीन पडल्या, सोम्या आमकां थोडी फटी तुका दिवंक वेळ ना. सोम्या आमी मागण्यांत अस्कस जाल्या, आमच्या मनशा जैमेचे अस्कत कांय सापडल्या. सोम्या आमकां मागोवंक शिकय. आमी कश्टान पडटना, आमी पिडेन पडटना, आमी निराशेक सांपडटना, आमी एकसुरे जातना, आमी कंती बेदरान सांपडटना, सकडेन आमकां सोण घालतना सोम्या आमी निराश जावच्या बदलाक आमकां मागोवंक शिकय. सोम्या आमकां मागोवंक शिकय. मुझ्या सोमिया मुझ्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. मुझ्या सोमिया मुझ्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. मुझ्या सोमिया मुझ्या धनिया म्हाका तूं मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय. जिणेन निराश जाताना रितेंपण तें भोगताना सोमिया मागोवंक शिकय. कंती दुकान बुडताना दुबाव म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोवंक शिकय. राग म्हाका येताना धैर्य म्हजें सुकताना सोमिया मागोवंक शिकय. सुखी धाडपी भोगताना विस्वास तो दंडळताना सोमिया मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय. कुटुंबान समाधान नासतना मन आमची कुस्कताना सोमिया मागोवंक शिकय. सर्वां म्हाका सांगताना येचूर हांव जाताना सोमिया मागोवंक शिकय. विघ्नान वारां येताना कश्टांत हांव संपडताना सोमिया मागोवंक शिकय. जिवितान चंचल जाताना कंगाल जावन बसताना सोमिया मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय. ताळ्यांत हांव सांपडताना जिणेंत अंधकार येताना सोमिया मागोवंक शिकय. अहंकारान हांव भरताना तुका हांव विसरताना सोमिया मागोवंक शिकय. ओडण्यांक बली जाताना आशा म्हाका दोस्ताना सोमिया मागोवंक शिकय. पिडेंत हांव पडताना मरणा भिरांत येताना सोमिया मागोवंक शिकय. सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोवंक शिकय, सोमिया मागोंक शिकय, सोमिया मागोंक शिकय। मुझ्या सोमिया मुझ्या धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय, म्हाका तूं मागोंक शिकय। मागया भाव भयणीनो, पवित्र सभे पसत मागया। आज मागण्याची जर पवित्र सभेत हांव बाळूं दी। आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक मागण्याचें बोड, मागण्याचें मिसांव, मागण्याचें मनीस कर सोम्या म्हूण मागया। आमच्या बिस्पांक, आमच्या याजकांक, आमच्या धार्मिकांक मागण्याची बोड तांचे ती बरोवन दी। मागण्याचे मनीस ते जावं तांच्या मागण्याच्या बळान हर एकल्या पवित्र सभेंत देवाच्या सक्त्याचो अनुभव जावं दी। सोम्या आमच्या याजकांक, धार्मिकांक आनी बिस्पांक विशेश रितीन आपड मागण्याचे मनीस तांकां कर सोम्या। आज आमकां मागण्याचे मनीस जाय पातकी संवसारांत, ह्या कोट्या संवसारांत जियोंक सोम्या। आमच्या लोकांक बळ दिवच्या खातीर, आमच्या लोकांचे खर्च चालू करच्या खातीर सोम्या तांकां मागण्याचे मनीस कर। आमी तुका भेटयता। जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका, जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका। मागया भाव भयणीनो, झुजाग्रस्त युक्रेना पसत बळादीक रशिया बळिश्ट पूण अस्कत राष्ट्र, एका अस्कत राष्ट्राचेर अधिकार चलयता, बला प्रयोग करता, तांचेर बॉम्ब घालता। कितले मनीस मरण मरून आसा, रगत व्हाळोवन आसा। 10 लाख लोक घर सोडून निर्गती निर्गतीक निराश्रीत जाल्यात। सोम्या खाकोळ कर त्या रशियाच्या अध्यक्षा पुटिनाक सोम्या ताच्या मोदी उजवाड दी, अधिकाराची तान आनी आशा ताचे तान कान उडय सोम्या। एका बळिश्ट राष्ट्रान एका अस्कत राष्ट्राचेर अधिकार बळ बळ प्रयोग करचे सोम्या। तुका खंडीत हांव मेसवाना मनशाचो स्वार्थाक सोम्या काडूंक घाले, नियंत्रण करूं दी सोम्या, शांती उपजोवन दी। ह्या दोनी राष्ट्रां मदें शांती उपजोवन आज ह्या झुजा वरवीं मनशाकूच कश्टांक सांपडनाशें मोलां वाडटात। थंयसर तांच्या झुजाचो परिणाम सगळ्या संवसाराचेर पडटा। कितलेशे लोक आमचो थंयसर सांपडून पडला। बरें तसो सोम्या रक्षण दी, हें झूज आखेर कर, रशियाच्या मोती उजवाड दी, युक्रेनाच्या लोकांक राख आनी युक्रेनाच्या कॅथोलीक पवित्र सभेक विशेश रितीन राख आनी सांबाळ म्हूण मागता हांव। राखता का तूं राखता का सोमिया, राखता का तूं राखता का सोमिया। हर एक दीस हर एक घडी तूं ताचे संगी रावण, राखता का तूं राखता का सोमिया। मागया बाबा भयणीनो, आमच्या भारत देशा पासत आमच्या भारत देशांत थंय हांगा घुसपड, धर्मा धर्मा मदें झगडीं लढाई। सो आज ह्या दिसांनी घडचे ते समस्ये गलाटो आमच्या कर्नाटकांत सोम्या आमकां शांती लाभय। सोम्या आज आमच्या क्रिस्तांवाचेर अधिकार चलून आसा। गोलकोंडे म्हणल्या कडेन आमची सोम्या तुजी ती मान पिठो करून उडयली, पब्लीक तरान तुका अपमान केलो सोम्या एका तुज्या रुपाक। सोम्या ही विगस कान उडयली. कसलो अपमान सोम्या, सगळें सोसून येताय. कालवाच्या दोंगरार तुका घडिल्लें परत घडतेच तसो सोम्या. कितलेशे कडेन सोम्या तुजी दिश्ट घाल. आज आमच्या कर्नाटकांत, आमच्या भारत देशांत शांती, समाधान, धर्मा धर्मा मदें मोग उपजून दी सोम्या. मनशान मनशापणान जियोवची सकत आमकां लाभय म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. आयक म्हजें मागणें सोम्या देवा, उदार काळीज तूं दी म्हाका आयच्या दिसा. मागया भाव भयणीनो, पिडेस्तां पासत जायते पिडेस्त आसात आमच्या घरांनी, पिडेस्तां आसात कितलींशीं, आस्पत्रेंनी कितलेशे पिडेस्त आसात, विविध पिडेंनी कश्ट जातात. थोड्यांक उठोवंक जायना, थोडे बॅटरी रांदल्यात, थोड्यांक फळोवची गत ना, तांचे म्हणल्यार कोणी नात, थोड्यांक वखद हाडूंक पयशे नात, ट्रिटमेंट घेवंक पयशे जायना, थोड्यांक पयशे आसल्यार ट्रीट बाच्या वचूनची ती आशाम ना म्हणले बरी भोगता, निराशेंत आसात. सोम्या विविध तरान पिडेन मनीस कश्टोन आसात. सोम्या हें आमकां पळोवंक जायना. मनशांनी वळवळचें, मनशांनी ह्या कश्टान सांपडचें. सोम्या कितलेश्या कुटुंबांनी ह्या पिडे वरवीं आर्थीक संकश्ट, कितलेशे कडेन डायलिसीस आनी कितें म्हणून सोम्या कॅन्सर पिडा म्हणून घाल्ले तितलो पयसो पावना, जागो भांगार इकल्यारय पावना. कसली कश्टांची परिस्थिती सोम्या. ह्या सकट पिडेस्तान तुका भेटोवन दिता हांव जेजू. ताचें सांगता कोणाचे ह्या पिडे वरवीं ह्या कश्टांनी आर्थीक संकश्ट आयल्यात, ह्या कोवीड पिडे वरवीं कितल्या जाणांचें काम गेलां. तेणें हेणें उलयतना मुस्सान म्हणटा सोम्या काम ना, काम ना. सोम्या कितल्या जाणांच्या घरांनी काम नासतना कश्ट आयल्यात, आर्थीक संकश्ट उपजल्यात, भुरग्यांक शिकोवंक आज आवय बापाय कश्ट दीस आसात. सोम्या हे कश्ट तुका भेटोवन दिता हांव सर्व पिडेस्तांक आनी ह्या पिडेस्तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आयिल्ले हर कश्ट जेजू तुज्या पांयांतली दवरता हांव आनी हो अर्दकय आपड गूण कर म्हण मी तुजे लागीं मागता हांव. गुण कर जेजू, गुण कर जेजू, तुज्या मोलीक रक्तान गुण कर जेजू. आपड जेजू, आपड जेजू, तुज्या पवित्र स्पर्शान आपड जेजू. ह्या घडये मागीर आमी जैतीन तेसांवां हांगा मागोवंक आयल्यांत. सोम्याच्या पांय तरी ती भेटोवया. ह्या घडये भाव भयणीनो, ह्या आराधनांत भाग घेतल्या तुमी हर एकली हांगासर आसली आनी कोण टिवींत युट्यूबार भात ह्या आराधनांत भाग घेतात, तुमचे इरादे सोम्या मुखार दवरा. जेजू कडेन पातयेन मागा, सोम्या तुवें कुशे वेल्यार पुरो, तुज्यान म्हाका नितळ करून जाता. जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकुळट कर, सोम्या म्हज्या दुयेक गुण कर, सोम्या म्हज्या घरा ये आनी म्हज्या दुयेचेर हात दवर. मागीर आमी आमी मागया सोम्या कडेन, सोम्या आमची पिडा गुण कर, आमची तेसांव तुजे मुखार दवरता हांव. सोम्या हर एकल्याचे कश्ट तुजे मुखार दवरता हांव. जेजू तांकां आपड. बनेल तावन एक भयण गॉल ब्लॅडर स्टोन जावन कश्ट जाता आनी ती सोम्या गूण जावन मागता, तिका आपड आनी गूण कर सोम्या. रेबेका गोम्स नावरीची इंटरव्यू जाल्लें पास जावंक आनी परगांवांत हें बरें काम मेळूं तुजे लागीं मागता सोम्या, तिजी काकुळट कर. मंगळूर एक भाव तिच्या ताच्या पतीनीक मस्त दुबाव, कितें गेल्यार खंय गेल्यार दुबाव आनी ताच्या पतीनीन दुबाव सोडून न्हू आपणाक मोगान समजून काण घेवंक आनी समाधानान चलोवंक सोम्या तो मागता. नाळाची एक भयण बेन्नी म्हणली तिका पोटान दूख आसा साबार दीस जावन ह्या पोटान दुखे भुरगीं कश्ट जाता सोम्या तिका आपड आनी गूण कर सोम्या तिचे पोटान दूख गूण कर. आलेस कुटिना म्हणली भयण बार एक ऑपरेशन जावन कश्टार आसा सोम्या आज तिका मस्त तिजी दूख गूण जावंक सोम्या ती मस्त वेळ काडटा कश्ट जाता सोम्या तिका तिजी दूख गूण कर आनी बेगीन ती ऑपरेशन जालें सगळें बरें जायशें कर सोम्या. बोना म्हणली एक एक भयण सोम्या कोवीड पिडे वरवीं कोवीड पॉझिटीव जावन कश्ट आसा सोम्या त्या भयणीक आपड मस्कतांत ती बरी कर तिका तिजी ती पिडा गूण कर सोम्या तिका बेगीन बऱ्या तरान गांवाक घेवंक गरज गांव पावंक फावो कर सोम्या. शोभा कुंदापूर हिका तिजे भलायकी बरी जावंक सोम्या ती मागता आनी तिजे घराचें काम धरलें आखेर जावंक मागता सोम्या तिका आपड सोम्या. गोंयांत हांव एक कुटाम सोम्या तांचे बिजनेस बऱ्या तरान चलोवंक आनी तांच्या घरान समाधान मेळोवंक आनी प्रत्येक तरान एका घरच्या दादल्यान पतीन एक बरें करून समजून मोगान शिवंक ती मागता सोम्या तांच्या घरान समाधान मागता तांची काकुळट कर. प्रवीण म्हणलो भाव सोम्या 2 वर्सां जावन एक जाग्याचो रेकॉर्ड जावंक आसलो आखरेक तो जालो आनी ह्या पासून तुका अर्गान दिता अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. बचपे जावन सारेश आपल्या पूत घराचें काम धरलें बऱ्या पद्दतीन पयशांच्या आबावरी तें रावलां हें बरें आतां आखेर जावंक मागता सोम्या. तशेंच कादर जावन 6 वर्सां जालीं भुरग्याचें देणें मुस्त वखदां केलीं प्रेजन जावंक ना भुरग्याचें देणें फावो कर म्हूण तुजे लागीं मागता सोम्या तांची काकुळट कर तांचेर आशिर्वाद घाल. मंगळूर एका कुटुंबाक सोम्या तांच्या घरा मुखार रस्त्याचें काम धरून तें वेळार तेन्ना मस्त थंय थंयसर तें काम अर्द्यार रावलां घरची मस्त ती कश्ट जातात घरच्यांनी त्या देखून हें कर बेगीनशें काम सोंपोवंक आनी ह्या कश्टांत हांव सुटका मेळोवंक मागता सोम्या. निशा म्हणली भयण आपणाक एक आबुधाबी काम म्हणल्या पसून मेळ्ळ्या पसून तुका अर्गां दिता सोम्या अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. साडेसनी 6 वर्सां प्रायची जेनिफर टेलीस म्हणली भयण निमोनिया जावन आस्पत्रेंत आसा ऑस्ट्रेलियांत आनी तेचो ताप देवूंक आयकना सांगता खेर काडूंक कोणी ना सोम्या तिजी काकुळट करी बेगीन बरें जावन भायर येवंक तिका फावो कर. जाने म्हणली भयण शिरांच्या पिडेन कश्ट जाता मस्त कश्ट जाता ब्रेन एफेक्ट जाल्ल्यान चलोवंक उठोवंक आनी कांय करूंक जायना हाता पांयाक बोळ ना सोम्या. ह्या जानेट म्हणल्यार भयणीक आपोड जेजू तिका बरी कर. एका भयणी सोम्या आपल्या मेडिकल पास जाल्ल्याक अर्गां दिता तुका सोम्या अर्गांनी उगडाप तुका सोम्या जेजू आनी विजा बेगीन हाताक मेळोवंक मागता. एक भयण लंग्स कॅन्सर जावन ताचे वरवीं कश्ट आसा सोम्या भयण आपल्या लंग्स कॅन्सर कश्ट जाल्यार बापाय खातीर मागता सोम्या त्या ताका आपड त्या भावाक आनी गूण करी लंग्स कॅन्सर गूण जावं दी सोम्या. आंजेल व्हरता एक भयण आपणा बरी भलायकी मेळोवंक मागता आपल्या पतीची एक बिल्ल बऱ्या हातान पास जावच्या पासत मागता ताची भलायकी आस्पत्रेंतलो पुरूश डिस्चार्ज जाला परत तो बरो जावंक मागता आपल्या दुयेन सेमिस्टर परिक्षेन बरे मार्क्स काडून पास जावंक मागता आनी आपल्या घरांत भाड्याक पी जी वकाल मेळोवंक मागता सोम्या. सोम्या हे सर तांची गरजो सोम्या तुज्या पांयां तडी दवरता तांकां आशिर्वाद घाले आनी ताच्या गरजां पाव जेजू. हे कादार जोडे कादार 6 वर्सां जालीं आनी भुरग्याचें देणें मेळोवंक मागता सोम्या तांची काकुळट कर. एन्सर म्हणल्यार भुरग्यान बरें शिकोवन तेजी आवय मागता सोम्या तेजी काकुळट कर. हेनबॅटोसो बरो रिपोर्ट ह्या दिसांनी बरो तरेन येवन तेजें कॅन्सर पुरतें गूण जावं तो आनी तेजी कुटुंबाची मागता तेजेर आशिर्वाद घाल जेजू. एकल्यान दिल्लें रीण वेळार फाटीं मेळोवन रीण परी करूंक सोम्या ती आसलें रीण परी करूंक वाट मागतात सोम्या तेजेर आशिर्वाद घाल. कॅरन कॅन्सर पुरतें गूण जावचें पसून मागता सोम्या तेजी काकुळट कर. हाचे सांगता सोम्या जेजू आदल्या आराधनांत आमी जैते इरादे तुजे पांय तडी दवरल्यात सोम्या कोणाचे इरादे आनी मागोवंक मेळोंक आसा सोम्या तांची काकुळट कर तांचेर आशिर्वाद घाल ह्या पवित्र हुंड्या रुपाच्या तुज्या शक्तीन नांव जेजू तांकां गूण करा. आमी दिंबेर पडना तर तुजे लागीं मागता सगळे आमी दिंबेर पडया आमी हात उबारून देवाची स्तुती करया आनी सोम्याची पवित्र सकत ताजें आमलें रक्त जी सगळ्या घडये वाडोव दे. मागया काळजान तावन ह्या घडये समिती स्तुती करतना काळजान तावन आमी मागया हर एक ल्हान आमी देवाची स्तुती करतना पावार्थान मागतना हर एक उपकार आमकां मेळटले जेजूची हाच्या पांय करतनी. Hallelujah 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 hallelujah. गांजे तो गुलाब जी हालेलुया हालेलुया. सगळ्यां जेजू ज्या घडये जेजू तुझे पवित्र सगळं स्वाम्या बाळे स्वाम्या जे तुझे पवित्र फांस काय नामले रक्त जे सगळं देवते स्वाम्या हर एक जे कष्ट जेजू तुझे मगाता होता स्वाम्या सर्व कोण रम्या छिया कष्ट तुका आंगळयता रडता जेजू ताची तुका पूस स्वाम्या 2000 वर्सां आदी स्वाम्या तुवें गालेच्या रस्त्या रस्त्यांनी थंयसर पवारतान स्वाम्या तुज्या लागीं मागतले तुवें आपडले स्वाम्या तुजे कोण करचे सत्य उरेक बरें जालें स्वाम्या तुवें सुटका दिली स्वाम्या. ह्या घडये आपड जेजू ताका आपड. Touch them, Lord, and heal everyone who believes and trust in you, Lord. We believe. We trust you, Lord, and believe. Let your holy touch heal us. Let your holy blood redeem us from all our sufferings and sicknesses. Lord, be with us, Lord, and bless us, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. येद्या सक्रामेंता साष्टांग नामा करुया पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्व्या बावार्थाचें बळ देव्या जशें बापाक तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान अर्सिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावडता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विशेष सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांत आमचे ती आमी भोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयन पावो कर जो जियेतान राज करताय ससनाच्या ससनात. आमेन. मुझा सोमिया मुझा धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय मुझा सोमिया मुझा धनिया म्हाका तूं मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय सोमिया मागोंक शिकय.